टायमींग दिल्लो ऑब्जेक्शन फायल कर म्हणून. सो ते स्मूथली आमी ऑब्जेक्शन घालपाक आयिल्ले. आमी अशें न्हू की आमी हांगासर मारपाक आयल्या कोणाक काय फोडपाक आयला जावं हांगासर कितें दंगा करपाक आयला. वी आर गोवन, आमी सुशेगाद गोंयकार आनी आमी ते तसले करपाक येवना. प्रत्येक जाण आपलें एप्लिकेशन घेवन आपलें एप्लिकेशन व्हरून सबमीट करतले आनी आपलें ऑब्जेक्शन आसा म्हूण सांगतले. ह्याच गजाली खातीर आयले आमी हांगासर, व्हडलें कांय ना. पळय कितें आहा, हांवें त्या दिवशी सांगलां मेले जाल्यार आतांच मारपाचें, भितर वचून तरी खावया. वरोती न्हू भितर. कितें आहा, फाल्यां 10 फावटी जर ते येयले म्हणटूक एग्रिगेटर येयले म्हणटकूच एकामेकांची झगडी जातली, एकामेकाचे कंप्लेनी जातली, एकामेकां वांगडा वाद जालो. तेच्या पयलीं आतांच व्हरून दवरूनी न्हू सगळ्यांक. कांय इशू ना. पोटा खातीर जर भितर पडटा आनी पोटा खातीर जर आमी हें करूं शकता जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. तांकां व्हरूं दी भितर, कांयच ना. पूण कितें आसा एक तुमकां सांगता, पुलिशेची मरे हांगासर कांयच मिस्टेक ना. तांकां जशें वयल्यान ऑर्डर येता पळय तांकां ते फॉलो करचें पडटा. एका उडय रे भितर, तेका उडय रे भितर, ते कर रे, हें कर, हें करचें पडटा तांकां. पूण तेंची हांव मिस्टेक म्हणना, तेंची ड्युटी ते करता. अशें कितलेच ऑफिसर अशे इनोसंट ऑफिसर आसतले, बरे ऑफिसर आसतले, तांकां मजबुरीन हांगा येवन हें करचें पडटा. इतलेंच हांव सांगता. पळय मरे आतां ऑलमोस्ट आमचे सगळे जाण येता, वाटेक आसा. तो अडिजाचो टायमींग दिल्लो. ऑब्जेक्शन हे आज फाल्यां परवां रेगुलर ऑब्जेक्शन वतले टील 10-15 तारीख पर्यंत. मोस्टली तुम्ही पळोवंक वच जाल्यार म्हाज्या हितून तरी एटलीस्ट 8-10 हजार वचपाक जाय. तशें आमी टार्गेट दवरला आनी अख्खे गोंयभर टॅक्सीकारांक सांगलां तुमी ऑब्जेक्शन हें करा म्हणून. कित्याक तुमी 27,000 15,000 जरी टॅक्सी आसा, एकट्या कडेन 3-3, 4-4, 2-2 टॅक्सी त्यो धरून ज्यो कितल्यो जाता. पण जे ओनर आसा पळय तेजे लेस आसून जर एक 10,000, 8,000 या 15,000 वॉटेवर इट इज तितली तरी एप्लिकेशन वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. बाबुशान एक स्टेटमेंट गेल्लो की रेंटल बिजनेसा खातीर तुमकां चड इफेक्ट जाता. हांवें आतां सांगलां न्हू, हांवें आत्तां सांगलां रेंटकारा खातीर हें जायना. हे तेंचे गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा. गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा. रस्ते सारके ना. ह्या गजाली खातीर हांगा एक्सिडेंट जाता. आनी तेणी जो स्टेटमेंट केला हो फकत आमच्या टॅक्सीकारा भितर, रेंट बायक आनी रेंट कारा भितर ही झगडी लावपाचो प्रश्न आसा. आनी आमी हे कशें जावपाक दिवचे ना. सगळे आमी एक आसा आनी एक रावतले. तांकां जर अशें दिसतालें जाल्यार तेंच्यांनी पयलीं लायसनां इशू कित्याक केला. तर लायसनां तेन्नाच बंद करपाची आसली न्ही. लायसनां इशूच करपाची नासली. आज ते मदीं झगडी लायता पळय ही कारस्थानां आसा. हे कारस्थानाक आमी बळी पडचे ना. तुमकां खरेंच बिजनेस लॉस जाता तुमच्या रेंटला खातीर? पूण खरेंच लॉस जाता तुमच्या रेंटला खातीर? ना ना, आमकां लॉस असो कांय जायना. लॉसाचो प्रश्न ना. कळ्ळें न्ही. I think it's almost 2,000 people are coming. 2,000 people are coming. Now it's morning till now. It is alternate. It will be coming. Okay. चेतन खरें तुमकां असो लॉस जाता? ना रे लॉस जायना रे. इफेक्ट जायना तुमकां रेंट? इफेक्ट जाता कसो हाडा मरे. इफेक्ट जाता. आमी तेंचे कडेन मागिल्ले. कशें मागिल्लें की रेंट कार आसा पळय ते एअरपोर्ट दिवं नाका म्हणून. आतां कितें तांकां आतां परमिशन मेळ्ळा पळय रेंट कार व्हरून दिवपाच्यो थंयसर खंय एअरपोर्टार अशें म्हणून आयकलां हांवें. बट कशें आसा फायनली आमी भाऊ तेंच्यांनी आमचें चिंतपाक जाय आमी तेंचें चिंतपाक जाय. कळ्ळें तुका. आतां हे हांवें बाबुशाचें कित्याक म्हटलें तेणी सांगलें एक्सिडंट जाता म्हटलां म्हणून. एक्सिडंट हो तेंच्या खातीर जायना. एक्सिडंट हो रोडा खातीर जाता. एक खणला पळय ही स्मार्ट सिटी पळयात वचून. ही स्मार्ट सिटी कितली आसा पळय ती आनी तेज्या वयल्यान तुमकां कळटलें खरें कितें आनी फटींग कितें. तो अशें म्हणटा की तुमकां तो सपोर्ट करता म्हणून. अरे कोण सपोर्ट केल्लो जाल्यार कॅबिनेट मरे ते. कॅबिनेटान सपोर्ट केल्लो जाल्यार तेन्नाच ते भायर उडोवनाका आसले. गोंयकाराचें चिंतपाक नाका आसले. तेंच्यांनी गोंयकाराचें चिंतलेलें जाल्यार आयज कॅबिनेटान पास जावचें नासलें न्ही रे. आयज ती फोटा मायल्सूय येवपाक नाशिल्ली न्ही रे. ती कशी आयली तर फूड घालता तुमच्या कितें म्हणटा ती झगडी ती चालूच उरता.